आयिल्ले सुवातेर हांव टोटली हें कंडेम करता. हे हुकुमशाही चालू आसा गोंयान. रामा काणकोणकार कोण? रामा काणकोणकार एक एक्टिविस्ट आनी ताणें एक आवाज काडला जे सरकार आनी जे पळय ऑथॉरिटीज आसा तांणी कितें तरी एक रॉंग केल्लें आसा आनी त्या खातीर एक्टिविस्टाचें सदांच एक काम आमी म्हणटा देर आर 3 पिलर्स एंड 4 पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी. म्हाका दिसता एक्टिविस्ट इज द 5th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी हांव म्हणटा. कित्याक इफ एक्टिविस्टर ना जाल्यार हे पळय आसा हे पळय राज्य चलयता ते गोंयांक लुटून काबार करपाचें. एक्टिविस्टाचो म्हत्वाचो रोल आसा गोंयानूच न्ही आख्खे जगभर. आनी ज्या पद्दतीन ताका अरेस्ट केला जे म्हाका आयज दनपारां कळून आयला कित्याक हांव नाशिल्लो हांव. आनी आय फेल्ट शॉक की हो सरकार ह्या एक्सटेंडाचेर वेता. सरकाराक तर दिसता की रामा काणकोणकाराक भितर घालून आवाज तर बंद जातलो एक्टिविस्टांचो ओ जे पळय ते रॉंग करता चोरयो चालू आसा ते तर बंद जातले जाल्यार दे सॅडली मिस्टेकन. आतां इट वील एम्प्लिफाय. हांव एकूच विचारूंक सोदता हो बीजेपी सरकाराचो हेतू कितें? एका सायडीक आमी पार्लमेंटान आसता आनी हालींच हांवें प्रधानमंत्रीचो आनी ताचे पयलीं आमचे प्रेसिडेंट जे सरकार स्पीच बरयता तिणें वाचुल्लें अमृत काल म्हूण. हें अमृत काल हें जे तुमी चिंतलां 2047 पासून अमृत काल अचीव करतले म्हूण अशें एक्टिविस्टांक अरेस्ट करून हुकुमशाही लावन तुमी एडमीट करपाक जाय चोरयो चालू आसा म्हूण. तुमचे कडेन जायना जाल्यार एक्टिविस्ट आतां भायर आयल्या आनी हाचे पयले हें जाता म्हणटा सगळे लोक भायर सरतले. हो आवाज हांव काडटलो हो विशय हांव सेंटराक व्हरतलो की हें तुमी चलयता जे गोंयाक काबार केले ताणें कितें स्टेटमेंट केल्लो तो कोणाक लागलो हांव ताजेर टिप्पणी करना ताजेर डिस्कशन करना. बट द वे एन एक्टिविस्ट हॅज बीन हँडल्ड इज एब्सोल्युटली रॉंग अँड दीस वील ट्रिगर अ बॅकलॅश. इट वील. तुमी पळया आतां कशें जातलें पळय तें.